तुमच्या आदल्या आमदारान पत्ते म्हटलेलें आसा 2027 आपण पत्तो येतलो. टायम एंड अगेन ताणें म्हटलेलें आसा ही कर्मभूमी आनी आपूण थिंगा आसाच. सो पळय जे आयज तुमी सांगतात ताका म्हाका खंय ताका आन्सर दिवपाचो ना. जे पळय तुमकां खबर आहा टॅक्सीवाल्यांचो आयज येदो व्हडलो इश्यू जालो. टॅक्सीवाल्यांचो इश्यू जालो ना म्हटल्यार ते 100 दीस आयज रस्त्यार येवन भरले. पण जेन्ना आख्या गोंयच्या पासून तांकां सपोर्टींग करपाक येयलें पण हांवें खंय तरी सीएमाक सांगून जाता तितले फास्ट बऱ्यान बरी आमच्या सीएमान इनिशिएटीव घेतली. खऱ्यांनी म्हाका खूब बरें दिसता. कित्याक जेन्ना ब्लू कावंटरूय आहलो ब्लू कावंटरा टायमारूय जेन्ना रोडार येयल्ले आमचे आख्खे म्हाजे भाव सगळे पेडणेचे ड्रायवर्स त्या टायमार तांकां ब्लू कावंटर दिवंक जाय म्हणून हांवूय तेंच्या फाटल्यान रावलो. आनी त्या टायमार ते आमकां मिनिस्टरांनी तशेंच आमच्या सीएमाक खूब बरी हें दिलें सपोर्टींग दिवन तांकां तो ब्लू कावंटर दिवन हांवें तांकां सीएमान आनी तांकां दिलो. आनी खूब बरें दिसता कित्याक ज्या टायमार हांव सीएमा कडेन जे हें व्हरता तेन्ना सीएम एक फाटीं सरना आमच्या पेडणेकारांक सपोर्ट दिवपाक सदांच फुडें आसता. आनी आयज तेणी जे तेंचे तेंची हें आसलेली डिमांड आहली तितले 5 डिमांड सीएमान एज फास्ट तेंचे करून दिल्ले आसा. आनी म्हाजी अशें हें आहा कित्याक जे पळय पेडण्यान खंयसरूच कसली कामां आमची जी आसा पेडणेकारांची ती फुडें व्हरोन सीएमा कडेन ती सोडून दिवपाक हांव सदांच फुडें आसतलो. तशेंच म्हाजे आतां विचार आहा जे आयज आमच्या लँड लुजराक ती सर्टिफिकेट मेळपाक हांव तांकां जाता तितली फास्ट आमच्या सीएमा कडसून लँड लुजर सर्टिफिकेट ती जाता तितली फास्ट तांकां दिवन हांव तांकां ती सीएमाक सांगून ऑलरेडी हांवें सांगलेलें आहा सीएमाक तांकां जाता तितली फास्ट ती दिवची म्हणून. जेन्ना लँड लुजरांक ती सर्टिफिकेट मेळटली तेन्ना एअरपोर्टार खंय तरी तांकां बेनिफीट मेळटलें. जेन्ना तेंचें लँड खंय तरी हें जालां म्हणजे तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स तांकां मेळचें म्हणून तांकां ती सर्टिफिकेट आसतली. आनी जाता तितली फास्ट हांव ती बी करून कित्याक आयज प्रश्न खूब वाडत आहा पेडणेकारांचे आनी तेंची हें वाडत आहा. कित्याक लागून जाता तितलें हें म्हाजें सपोर्टींग सदांच पेडणेकारांक आसतलो. आनी जाता तितलें फास्ट हांव आमचे तेंची प्रॉब्लमां सॉल्व करपाक सीएमा कडेन घेवन वचून ती जाता तितली फास्ट करून दितलो. तूं सगळें सांगता पूण एके सायडीच्यान तुमचोच एकलो मनीस म्हणटा आपूण 27 पत्तो येतलोच थिंगा 27 आसतलो जो तुमचो पार्टी वर्कर लिडर पॉलिटिक्सान 27 हांवें तोच येतलो न्हू खूब जाण येवंक शकता तशें कांय ना. काम करून दाखोवपाचें. पळय हेच्या पयलीं कितें काम केलां आनी आतां कितें काम चल्लां तें लोकांक खबर आहा. लोक जाणाना लोक फुडें कोणाक जाय पळय ते लोक हें करतलो. म्हाजें कांय ना तें लोक विचार करतलो कोणी बरें काम केलां पळय ताकाच निवडून हाडटलो. पूण तो म्हणटा आपणें कामां केलेलीं तीच आहा. कामां केलेलीं आहा पूण कामां केलेलीं पूण कामां करून दवरलीं पूण लोकांक प्रॉब्लमान घालून सोडून गेलो न्हू. कॉम्प्लिकेशन करून दवरलें न्हू. आयज पेडण्यान आख्खें सगळें कॉम्प्लिकेशन कोणाक लागून आयज ताका लागूनूच जालें न्हू. आयज ना म्हटल्यार हायवे प्रॉब्लम कोणाचे हायवे प्रॉब्लम जाले पळय ते कोणी सॉल्व करूंक जाय आहले. जेन्ना हायवे स्टार्ट जाले तेन्ना लोकांक तांकां सर्वीस रोड दिवंक जाय आहले. बाकीचे खूब गोश्टी आहा लोकांक ह्यासर आयज आमच्या 2 खांब्यांनी ह्यासर ब्रीज आमच्या ओवर ब्रीज तो जावंक जाय आहलो. तशेंच नयबागान तोय बी ब्रीज जावंक जाय आहलो. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आहा त्यो गोश्टी घडोवंक ना आनी ते करून दिवंक ना लोकांक. ताका लागून लोक आयज रस्त्यार कित्याक येता ताका लागून लोक रस्त्यार येवपाक पावता. कित्याक लोकांचे ते हे आजून लोक जे पळय आयज तांकां प्रॉब्लमान घालून दवरलेले आहा पळय ते जाता तितले हांव सॉल्व करीता आमच्या सीएमाक घेवन आनी हेजे फुडें हांव करतलो जाता तितलें. तुका त्रास भोगचे पडटा ताका लागून. हे त्रास म्हाका भोगचे पडटा न्हू. हे जेन्ना पळय करता तेन्ना तूं सगळी गांवांसून रोड वयता ते तांकां इनिशिएटीव दिवंक जाय आहली न्हू. तांकां फुडें घेवन बसोन तांकां ते प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय आहले. आयज तांकां कोणाकूच फुडें हें करच्याक ताणें कितें केलें तर हें करच्याक सगळें सॉल्व करता हांव कांयच उलयना तुका कांयच सांगूंक सोदिना ते तुमकां खबर आहा तेणी कितें केलां तें हांगासर. आनी आतां येता जाल्यार ताचो विचार आसतलो ती माती आहा ती घेवन वचपाची. कसली माती ती आतां धर्तरेची माती उरल्या ती घेवन वचपाचो असो विचार आसतलो म्हणून येवंक शकता आसतलो. ओके नो प्रॉब्लम ह्यो येता तशें कोणी सांगलां. ओके.